सगळो विकास आणि उद्योगीकरण जाता ताचो गोंयकारांक कांयच फायदो जायना असो विधानसभेत विरोधकांनी सरकाराचेर आरोप केला। गोंयकारांचो विकास कांयच जायना, मात गोंयच्यो जमनी काबार जातात ते म्हणटात। कामगार मंत्र्यांच्या जापे प्रमाण मोपा विमानतळ केंद्र सरकाराकडल्यान व्यवस्थापन आशिल्ल्यान तो गोंय कामगार खात्याच्या अखत्यारीत ना अशें विजय सरदेसाय हांणी स्पष्ट केले। सरदेसाय हांणी सांगले, सिप्ला सारक्यो कंपनी ज्यो सरकाराक खूब आवडटात त्यो थळाव्या लोकांकच नोकरी दिनात अशें सांगून गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान कंपनींक केल्ल्या वैयक्तीक शिफारसींक लागून लेगीत गोंयच्या तरणाट्यांक नोकऱ्यो मेळोवन दिवपाक मजत जाली ना। फातोड्डेत कार्यरत आशिल्ल्या खाजगी कंपनी कडेन संबंधित आशिल्ल्या सगळ्या कंपन्यांनी थळाव्या प्रतिभेची आडनदर करीत रावल्यार तांकां काडून उडयतले अशी शिटकावणी तांणी दिली। सगळे ते जर एम्प्लॉयमेंटाचे ओवरऑल पिक्चर पळयलें जाल्यार सरकारान मानूंक जाय की अनएम्प्लॉयमेंट वाडला। वी आर द सेकंड हायेस्ट अनएम्प्लॉयड स्टेट इन इंडिया। आता ह्यो फार्मास्युटिकल कंपनीज तांकां तूं एक कॅम्प्स करूंक लायता म्हळ्यार क्वार्टरली कॅम्प्स हो एम्प्लॉयमेंट इन गोवा कंपल्सरी करा मरे। ट्राय टू ब्रिंग समथिंग बाय विच they are giving employment. It's not that they are not giving employment. They are giving, but they are not giving Goans. There's one manager who comes from outside and brings his whole village from outside here. And Goans are out. So something has to be done by which you will have to prioritize the interests of the sons of the soil. Unemployment हो आता एक crisis झाली हा सरकारान मानून घेवंक जाय। It is not only that we are taking this up as a private member discussion. There has to be some sort of more seriousness to this. म्हाका दिसता स्पीकर सर की मंत्र्यान जेन्ना हे सांगता डबल इंजिन सरकार तरणाटे भोंवता बेकार अशें जावंक जायना। तुमी हेजे व्हडले आहा, तुमी वयर बीजेपी आहा म्हणून तुमी थंय जॉइन जाल्ले। डबल इंजिन सरकार तरणाटे भोंवता बेकार ही आज परिस्थिती आहा। ही मातशी परिस्थिती तुवें आतां कशी तरी बदलुपाक कितें तरी करचें। सगळीं तुजी पापां बिपां सगळीं धुवन वतलीं आनी तूं गोंयचे तरणाट्यांक न्याय दिवंक पावतलो। हांगा जे जे कंपनीज येता खास करून जे तांचेर कितलो होल्ड आसा आनी इनस्पायट ऑफ हांगा ते आमची जागा वापरता, सगळे आमचे वापरता, तांकां गड्स कशें जाता की तांचे जे एडवर्टिजमेंट आसा ते भायल्या हांकां दिवपाचे, म्हणजे तांच्या मनातूच कितें आसा भायल्यांक घेवपाचें, आमच्या भुरग्यांक घेवपाचें मनातूच ना। आमचो भुरगो इतलो बेकार जातलो बेकार जाल्यार बाकीचे गोष्टीचे क्रायम रेट बी वाडटा तो सगळो जातलो। थोडे वर्सां पयलीं कशें आसताले जेन्ना हे ड्रग्स हेतून बी इनवॉल्व फक्त भायलीच नांवां येतालीं नेपाली बी, आतां हळूहळू गोंयच्याय भुरग्यांची नांवां येतात। कितें करतले? बेकार आसा, उपाशी रावता, कितें तरी पोट चलू जाय। सो हाचेर हांव कितें म्हणटा, हांव जाणा 2-2 मिनटांनी उलोवन प्रॉब्लेम सॉल्व जावचो ना। दिस इज अ मेजर इशू। वी नीड टू सेट अ टार्गेट घालचें पडटलें की फुडल्या 5 वर्सांत इतले आमी जॉब अशे क्रिएट करतले। गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार, गौतमी गांवकार आनी अरुण नायक।